म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, कालच सांजेर एका धर्म भयणीन म्हाका फोन करून सांगलें, फादर तुम्ही जाणात तो भाऊ, पहिले मागण्यांत आसलो तो भाऊ, पहिले सुटसुटीत जावन आसलो तो भाऊ, आज ताका कितें जालां म्हणलें तुम्ही जाणात की म्हणून एका धर्म भयणीन काल म्हाका फोन केलो. हांवें सांगलें ना म्हाका ताजे कडेन संपर्क ना, कितें जालें गी म्हळें हांवें. ताका ती धर्म भयण म्हणाली ताजो बापूय म्हाका मेळिल्लो आनी तो म्हणालो आतां ताजो पूत सांगलें कांयच आयकना खंय, सकाळीं बेगीन उठना खंय, घरचें खंयचेंच काम करिना खंय, इगर्जेचें बागील पळयना खंय, जावं दी मागणें रजार करूंक सांगता मेळना खंय, आनी बापायन येदो जोडिल्ले आसले बापाय कडचे झगडून काडून घेवन पयशे विबाडून जिवीत जियेता खंय म्हणून. हे कालच्या सांजेर हांवें आयकल्लें एका धर्म भयणीतान. काम करूंक नाका, बेगीन उठना, पयशे विबाडटा आनी चड आनी चड वेळ न्हिदोन काडटा म्हणून. भावां भयणीनो, ह्या दिसांनी सक्कट सलीस जाला. भावां भयणीनो, ह्या दिसांनी सक्कट कांय कश्ट काडिनासतना आपणायचे म्हणल्यार बरी जाला. देखून चोरयो सडल्यात, दंगे सडल्यात, मारामारी सडल्या. आज ताच्यात पेपरान हांवें जस्ट एक घडी पळयलें, एका आजयेक आनी ताच्यात भयणीक ताणें पात्रान धाडोवन जिशी मारून पयशे काडून दावला. आज हें सगळें कित्याक जाता गे म्हणलें आमी समजून घेवया. देखून आज देवाच्या उतरां मुखांतर हांव तुमकां दाखोवन दिता. अळसाई मनशा थंय अळसाय म्हणली मनशाक खंयसर व्हरून पावयता म्हणलें हांव तुमकां दाखोवन दिता. कित्याक देवान म्हाका सबार जाणांचे समस्ये, सबार जाणांचे कश्ट आनी सबार जाणांच्या कुटुंबांनी जावचें सगळें तें म्हजे सशीन येवन सांगतना म्हाका देवान म्हळें एक दीस देवाच्या उतरां मुखांतर हर एकल्याक दाखोवन दे. ही अळसाय म्हणली कितली आमकां वायटाक व्हरता म्हणलें. आज अळसाय वरवीं आमी कितले होगडायला म्हणलें. तशें म्हणटाना म्हाका उडास येता, हांव सेमिनारींत आसतना म्हजो वडील केदाळे म्हणटालो, ताजे उतार आतांय म्हज्या काळजांत रोमलां, एन ऑपॉर्च्युनिटी मिस्ड इज मिस्ड फॉर एव्हर म्हणून. म्हळ्यार एक अवकाश आसलो तुवें होगडायल्यार तो तुवें होगडायलोय ससनाच्या ससनाक, परत तो अवकाश तुका मेळना. तशें म्हणटाना म्हाका एक ल्हानशी काणी हांवें एका पत्रार वाचलेली उडास येता. एकलो तरणाटो एका भाटागाराच्या दुवेच्या मोगार पडटा. भाटागार म्हळ्यार रैत, फार्मर, सागोळेकार. आणि त्या दुवेच्या मोगार पडल्या उपरांत त्या भाटकाराच्या दुवे लागीं खासदार जावंक आशेता. आनी जेन्ना तें ताज्या त्या चेडवाच्या बापाय कळटा, तो बापाय भाटकार ह्या तरणाट्याक एक कंडिशन घालता, वय तुवें म्हज्या दुवे कडेन खासदार जावयेत, पूण एक कंडिशन. ते कितें गे म्हणून हो तरणाटो विचारतना वो भाटकार ताका सांगता, अळे तूं कितलो शातेवंत, तूं कितलो पुणेवंत, तूं कितलो सत्यवंत म्हणलें म्हाका जाणा जावंक जाय. देखून म्हज्या गोट्यांत बांदून घाल्ले 3 पाडे आसात. तूं एका जाग्यार थंय उबे राव, एक पाड्याक सोडटा. आनी जर तर खंयच्या एका 3 पाड्यां पैकी खंयच्या एका पाड्याची तूं शिमटी धरूंक सकलोय जाल्यार म्हज्या दुवेक तुजे लागीं काजार करून गन दिता म्हणलो भाटकार. पाड्याची शिमटी धरची व्हडलें काम गी म्हणून वो जायत म्हणून राखून रावता. आनी वो भाटकार ताका थंय तिका पयस रावून हांव एक पाड्याक सोडता आनी ते पाडे तुजे सशीन धांवन येताना तुवें खंयच्या एका पाड्याची शिमटी धरल्यार म्हज्या दुवेक तुका काजार करून दिता म्हणलो भाटकार. वो तरणाटो राखून रावलो.
आणि भटकारान पयले गोट्यांतलो पयलो पाडो सोडलो, हाणकोर पाडो आणि शिंगाचो पाडो असो धांवन येताना आका काम पुटली वसोन दी आका सोड्या या हाणकोर पाड्याक धरचे नाका, आताची शिमटी धरचे नाका ताका सोडलो. आता दुसरो पाडको या पाडो येता म्हणून राखून रावताना दुसरो आयलो, पयलींच्या वनी सोड बळवंत बरो आसा सर बेला आणि ताकाय शिंगा आसात आणि आयलो सुंपून आयलो, आकाय धरून गेल्यार माझ्या पाया पोंदा पडून पाडचे जाता, आकाय सोडया म्हणून ताकाय सोडलो ताणे. आणि तिसऱ्या पाड्याक तो राखून रावलो आणि तिसरो पाडो केदाळ्यात राखून रावताना तिसरो आयलो कोण पाडो एक पाडको आयलो म्हणतो वो हसूंक लागलो, पाडको याच्या पाटीर बसून जाल्यार हांव ताची शिमटी धरूंक शकता म्हणून हसून रावलो. पाडको लागीं येताना शिमटी दर्या म्हणटाना कितें जालें, त्या पाडक्याक शिमटी नातल्ली. कितें धरतलो बावडो, एक सोड न्हू दुसऱ्याक दर्या म्हणून तेय सोड न्हू तिसऱ्याक दर्या म्हणटाना अवकाश भावा बहिणीनो उतोर्न गेल्लो. एक ल्हानशी काणी जावंक पुरो तुमकां समजाता, कितले अवकाश तुका कितले अवकाश म्हाका. आमी नेंगी जायते फाटी फाल्यां पळया नेंगी, मागीर पळया नेंगी, थोडो वेळ रावून पळया नेंगी. तशें म्हणून चिंतून हांवें आनी तुवें आमी कितले होगडायला नेंगी. हाका कारण कितें भाव बहिणीनो, हाका कारण कितें, आळसाय. पोरुस एकलो भाव म्हाका मेळ्ळो आणि ताच्या सांगत ताची बाची आसली आणि वो भाव म्हणटा फादर सकाळी अलार्म दवरता आणि अलार्म वाजल्या उपरांत परतून बंद करता आणि न्हिदता. अलार्म दवरतात ते परतून बंद करतात आणि 5 मिनिटां म्हणून परतून न्हिदतात. आणि एक पोर एकला म्हळ्यार आमी राती मध्यान राती 1 वर पर्यंत भोंवन आसता, एका वरार न्हिदोंक गेल्यार सकाळी 10 वरार उठता म्हणाले लेखले. ताका हांवें उक्त्यान सांगलें देवान दीस केला वावर करूंक, देवान रात केल्या विषय घेवंक. जाणान घे तुमी. आणि जायतो लोक आमी कितें करता, दिसाक विषय घेता आणि रातीक काम करूंक पळयता. आमी सुफळ जायना भावा भयणीन. देखून देवाचे उतार तुका म्हाका सांगता प्रोवर्ब्स मोन्यो बुकांत, प्रोवर्ब्स चॅप्टर 6. प्रोवर्ब म्हळ्यार मोन्यो बुकांत आवासवर 6 आणि 6 ते 11 पर्यंत आमकां वाचूंक मेळटा. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 6 वर्सेस 6 to 11. मुये तावन शिका म्हणटा देवाचे उतार. मुयो मनीस जाल्यार तुवें आनी हांवें मुये तावन शिकायचें खंय. कितें शिकायचें ऐका. आळश्या मुये सरशीन वस, तू मुये सरशीन वस, तिची साल पळे, त्या मुयेची तू साल पळे आणि जानवाय शिक. मुये तावन शिक. तुम्ही मुये तावन कितें शिकल्यात गी? मुये तावन तुम्ही कितें शिकल्यात गी? पोरुस अशें पळयताना एक डायलॉग हांवें आयकलो. एकलो हंकारी व्हडलो माफिया असो मनीस फिल्मांत आनी एका धाकट्या हिरोक चॅलेंज करता. एक मुई हस्तीक आड रावल्या कितें जाता तुका कळटा गी म्हणालो विलन हिरोक. एक मुई हस्तीक आड रावल्यार कितें जाता म्हूण तुका कळलें गी, कळटा गी म्हणटाना वो हिरो म्हणटा एक मुई हस्तीच्या कानान गेल्या कितें जाता तुका गोत्ता आसा गी, कळटा गी म्हणालो. भावा बहिणीनो देवाचे उतार सांगता आळश्या मुये तावन शिक, मुये सरशी वस, मुये सरशी वस, तिची साल पळे, त्या मुयेची साल पळे आणि जानवाय शिक. आणि जाणटो जा जानवाय शिक. आणि मुखार तिका फुडारी, त्या मुयेक एक फुडारी म्हणलो ना, अधिकारी, त्या मुयेक एक अधिकारी पदवी सलोवचो ना, वा अधिपती नांत, त्या मुयेक अधिपती म्हळ्यार त्या मुयेचेर अधिकार चलोवचो पदवी चलोवचो अधिपती नांत. आणि तरी ती गिमांत कान एकठांय करता,
मुय एक समजून आसा जानवय आसा ती मुय कितें करता गिमांत खाण एकठांय करता लुवणेच्या वेळार वरव जमो करता पळया न्ही लुवणेच्या वेळार लुवताना जायते बी पडुल्लें आसता ते वेळार कितें करता तो वरव जमा करता आनी आळशा कितलो वेळ तूं न्हिदताय पूण आळशा देवाचे उतार तुका आनी म्हाका मनीस जाल्यार आमकां सांगता आळशा तूं कितलो वेळ न्हिदताय तूं न्हिदेंतलो केदना उठताय आळशा तूं न्हिदेंतलो केदना उठताय इल्ली न्हीद इल्लीशी न्हीद न्ही इल्ली जेम इल्ली झेम विशेवा खातीर इल्लो वेळ विशेव घेया हात बांदून रावचे आनी विशेवा खातीर इल्लो वेळ हात बांदून रावचे आनी तेदना दुबळीकाय तुजेर एका सोरा बरी येतेली पळया न्ही तुजी न्हीद तुका दुबळीकाय हाडटा इल्लो विशेव घेवया म्हणून हात बांदून रावल्यार तुजी आळसाय तुका दुबळीकाय हाडटा एका सोरा बरी दुबळीकाय येतेली आनी दळदीरपण एक शस्त्रा मनशा बरी तुजेर पडतले दळदीरपण एका शस्त्र मनशा बरी तुजेर पडतले दळदीरपण देखून आमी कोणाय की साबार पोटी आमी चिंता तो दुबळो ती दुबळी कालच एक गजाल हांवें आयकली भाव भयणीनो तें आयकून हांव चिंतूंक पडलो दोगां भयण्यांकय साबार काडटा तांकां म्हयन्याचो सांबाळ काल 15 रुपये दिला आनी त्या बाबतींत तांणी जायत्या कडेन जायते फावटी कोर्टी केल्यार तांकां नीत जावना न्याय जावना म्हणून असली संगत हांव आयकताना हांव चिंतूंक पडलो 15 रुपये सांबाळ म्हयन्याक ते सरकारी दफ्तरांत तशें नीत आनी न्याय करची कोणी नात गी म्हणून तूं आनी हांव आमी म्हणटाना हांवें म्हाकाच एक सवाल केले तरी तांकां 15 रुपये म्हयन्याक सांबाळ दितेल्यांक या सांबाळ घेतेल्यांक इल्ली तरी बुदवंत ना गी ते काम सोडून दिसा कुलीक 200 रुपयाचें काम करूंक ही समजून कोणी दिजे गी तांकां अरे हांवें म्हयन्याचो सांबाळ म्हाका इतलोच दिता जाल्यार तें काम हांवें कित्याक करचें म्हाका देवान दिले हात आसात म्हाका देवान दिल्ली जानवाय आसा म्हाका देवान दिल्ली भलायकी आसा म्हाका देवान दिल्ली कूड आसा हांव एक कुलीचें काम तरी करतलो दिसाक 200 रुपये गळतलो म्हणलें मुती घेवन जोगी सवार पटी आमी चिंता तो दुबळो कित्याक ताच्या आळशीपणा वरवीं ती दुबळी कित्याक तांकां काम करूंक नाका भाव भयणीन आमी हर एकल्याच्या हाताक मेळिल्ले आमी सोडूंक नजो खंयचेंय काम जावन दी कांयच उणें जायना कितलीं जाणां भुरगीं आसात ते शिकताना काम करून शिकतात परस ह्या हप्त्यात म्हाका मेळोंक आयली आनी तो भाव आतां PUC करता हांगा आसा तुमच्या रितीरेंत त्या भावान म्हाका कावार दिले आनी म्हणलें फादर म्हज्या शिकपा वरी म्हाका मेळिल्ल्या स्कॉलरशिपांत 10तलो 1 वंटो देवाक दिता म्हणटा देवाक दिलो ताच्या मिनतीन तो शिकता ताजेर देवाचें बेसांव आसा कितलीं जाणां भुरगीं दिसा काम करतात सांजेचें शिकोवंक नायट कॉलेजीक येतात आनी एकले भुरगे पर सोमारा म्हाका मेळोंक आयलें आज पोरगांवा पावलां कालच्या दिसा पैनकर न्हय ते म्हणाले फादर हांवें खुद्द शिकच्या खातीर म्हणजे MCA करच्या खातीर हांवें बँकाचें लोन काडलां आनी हांव बरें शिकलें आनी डिस्टिंक्शन पास जाल्या आतां हांव काम सोदून येता आनी तें काम मेळिल्ल्या उपरांत हांवें काडिल्लें लोन हांवूच म्हज्या सांबाळान फारीक करता म्हणाले भाव भयणीन आज आमकां बसोन खावंक जाय न्ही आमकां बसल्या कडेन सगळें जाय देखून आज आमचे ते आळसाय सडल्या गोंयांत गेल्यार आमकां परत आयकूंक मेळटा तांणी हर एकल्यान वापारचो शब्द सुशेगाद काया सुशेगाद पियेया सुशेगाद न्हिदा देवान सांगिल्लें उतार तुजी 10 बोटां झरय आनी 5 बोटांनी तूं खा हांगासरल्या सगळ्यांक हे देवाचें
तर ऐकत जाल्यार हर एकल्यांक त्या मोतीन वचोवन दी. तुजी 10 बोटां जरय आणि तुझ्या 5 बोटांनी खा. देखून भाव बहिणीनं तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते आळसाय असा तर तुझ्या म्हणजे आमच्या दलदेरपणाक ती आळसाय कारण, म्हज्या आणि तुझ्या सोलवणेक आमचे आळसाय कारण. आणि कितें जायतें आसा तुमकां दिता भिये नाकात. आमी वाचता त्याच प्रोवर्ब्स म्हणजे मोनियो बुकांत अवस्वर्धा ओळ 5 आणि 4 आणि 5. मोनियो बुकांत अवस्वर्धा आणि ओळ 5 आणि 4 आणि 5 कितें म्हणटा ऐका. आळशी हात दुबली काय हाडता. आळशी हात दुबळी काय हाडता. ऐकालेंगी हांगा आसले आळशानो तुझो आळशी हात दुबळी काय हाडता. पूण परिश्रमी हात ग्रेस्त करता. एक परिश्रमी हात ग्रेस्त करता. एकलो तरणाटो भुरगो ताजी प्राय 20 आणि 6 वर्सां तो गांवांत आसा आणि ताजे कारभार पळयतना म्हाका हांव वेजमेत पावलो. सकट बायल्या गांवा वचून लाखांनी जोडूंक पळयतात न्ही वो भाव 20 आणि 6 वर्सांचो भाव आणि ताजी आवय म्हणजे सांगता शिकल्ल्या भुरगें आमी सांगता शिकल्ल्या तशें हांव बरें वळखता त्या कुटुंबाक. तो म्हणालो फादर आज म्हजे कडेन इतल्यो गाडयो आसात, इतले JCB आसात, इतली बिल्डिंग हांवें बांदल्यात, इतले जाग्यांचो वहिवाट केला. आता तो काजरा पयलेच काजराक आनी 2-3 वर्सां आसच्या पयलेच ताकाच खुद्द एक बरें घर बांदून तो तयार आसा. गांवांत रावन ताजो वहिवाट ती चुरूकाय. आमी चिंता आमी परगांवाक वचचे, आमी इस्रायलाक वचचे, लाख जोडूंक न्ही गरज ना. परिश्रमी हात तुका ग्रेस्त करता. आणि कोठारां भरता. गिमांत कोठारां भरता. तो पूत बुदवंत. ऐका मुयांत हांव शिका म्हळें हांवें. गिमांत कोठारां भरता तो मनीस बुदवंत. देखून गिमांत लांकडां कोण जमोवन दवरता तो मनीस बुदवंत. नाजाल्यार पावसांत कितें करीचे दोळ्यांतल्यान दुखां गळून पुंकोन दुवर खावन तुवें तुजें शीत तयार करचें. समजता आसतात गिमांत कोठारां भरता तो पूत बुदवंत. लुवणे वेळार न्हीद काडटा तो पूत एक निर्भाग. आणि कोण लुवणे वेळार कासवो लुवणे वेळार न्हीद काडटा तो मनीस एक निर्भाग. बरें वत पडटना न्हिदलाय आनी पावस पडटना उस्तरून बोळटाय. पिसो हे हांवें सोडोवन सांगची गरज ना. देखून आमच्या ट्रिनिटी घरांत हांवें सगळें बायलें वातावरण पळोवन आज बरें वत पडलां आसलें उस्तरां हुमण बरें सुकया म्हणचें हांवें. पावसांत भितरलीं कामां आसात आनी भायर वत पडल्या वेळार भायलीं कामां आसात. फाटल्या 2 दिसांनी बरें करून वत पडलें. आमच्या टेरसार पुराय नारळाची सोन्नां सुकात घाल्लीं ती पुराय पावसांत भिजलीं. पूण 2 दिसांनी सुकलीं. ते पळोवन तक्षण सांगलें काम करतल्यांक सुकल्लीं काडा आनी गोनयेन भरून भितर दवरा फाल्यां जळूंक जातात. पावस येवंक नाकात. भाव भयणीनं समजोवन आमकां इस्कालांत समजोवन आमकां कॉलेजींत समजोवन आमकां खंय कावन्सिलिंगांत गरज ना. देवाचे उतार दिता. गिमांत कोठारां भरता तो पूत बुदवंत. पूण लुवणे वेळार न्हीद काडटा तो पूत एक निर्भाग. देवाचे उतार सांगता. अरे का वेळ आसा भाव भयणीनो. न्हिदोंक की वेळ आसा, काम करूंक की वेळ आसा. देखूनच इंग्लिशांत एक सांगणी आसा. अर्ली टू बेड अर्ली टू रायज मेक्स वन हेल्दी वेल्दी अँड वायज. ऐकूना तुम्ही. अर्ली टू बेड अर्ली टू रायज मेक्स वन हेल्दी वेल्दी अँड वायज. म्हळ्यार वेग्गी वेळार न्हिदोंक वचून आनी पांतार वेग्गी उठ तस जाल्यार मनशाक कितें जाता भलायकी बरी उरता. तो परिश्रमी जावन ग्रेस्त जाता. मात्र न्ही तो जाणटो बुदवंत जाता.
देखून अवकाश सगळे नाकात भाव बहिणीन म्हाका आतां उडास आसा पयलींच्या संस्थांत हांव आसतना एकलो म्हातारो ब्रदर ताचें नांव म्हाका सांगूंक नाका ताणें मरतना म्हणलीं उतरां सगळें म्हजें जिवीत हांवें विबाडलें म्हणालो मरच्या पयलें तो आय हॅव वेस्टेड माय लायफ म्हणालो आनी एक रिलिजियस भाव जावन ताणें केल्लीं कामां केलीं गुतागी सुताऱ्याचीं कामां एक रिलिजियस बेसान तो रिगलो सगळें ताजें जिवीत ताणें लांकडाचें ह्या काले म्हणटा फर्निचर करचें काम आनी काले करचें काम कर निमाणें मरतना ताणें म्हणलें उतरां ओ आय हॅव वेस्टेड माय लायफ सांत आगोस्तीन म्हणालो हाऊ लेट हॅव आय रियलायज्ड ओ गॉड म्हणालो ताचें अर्दें जिवीत विबाडल्या उपरांत सोम्याक तो देखल्या वेळार सोम्याक तो मेळिल्ल्या वेळार त्या दाळार तो म्हणालो हाऊ लेट हॅव आय रियलायज्ड म्हाका समजून येताना वेळ उतरलो देखून भावा बहिणीन परतून त्यास प्रवर्ब म्हणजे म्हणयो बुकांत आवस्वर 10 ओळ 20 आनी 6 कितें म्हणटा ऐका आयची मनशांक कोणाक सरी करीत ऐका जशे शिरको दांतांक जसो शिरको दांतांक आनी धुवोर दोळ्यांक तशे आळशी ताका दडतेल्या मनशाक एका मनशाक तूं धाडटा आळशी मनशाक म्हणजे सशी कामाक धाडल्यार तो मनीस म्हणजे सशी आयलो आळशी मनीस कोणा बरी शिरको दांतांक कशें दांत आमशेता या धुवोर कसो दोळ्यांत दुखां हाडटात त्या मनशा बरी आळशी मनीस खंयच्याकी उपकारांना मात्र न्ही म्हणटात न्ही धरणीक भार शिताक खार आयकोण मालगड्याच्या गादींत आसा देवाचे उतार आनी देवाच्या उतरांचो अर्थ धरणीक भार शिताक एक आळशी मनीस तसो तो धरणीक भार आनी तांणी खंयच्या शिताक तो खार देखून तुवें आनी हांवें आमी आळशी जावचे नाका भावां भयणीनो परतून आमी वाचता किर्तनाच्या बुकांत म्हणयो आवस्वर 12 आनी ओळ 26 प्रोवर्ब 12 वर्स 24 कितें म्हणटा ऐका परिश्रमी हाताक अधिकार मेळटा आळशी हाताक गुलाम वावर मेळटा पळया तूं चुरूक आसाय तूं परिश्रमी तुका कसलो वावर मेळटा अधिकार मेळटा तशेंच तूं आळशी रेडो तुका कसलो वावर मेळटा गुलाम मेळटा गुलाम वावर मेळटा परत्यान वास ऐका देवाचें उतार आमकां कशें सोडोवन समजा सारकें सांगता ऐका परिश्रमी हाताक अधिकार मेळटा परिश्रमी हाताक कश्ट करच्या हातांक अधिकार मेळटा जबाबदारी मेळटा पदवी मेळटा आनी आळशी हाताक गुलाम वावर मेळटा आळशी हाताक गुलाम वावर मेळटा वच रे कर रे पड रे खंय कोणशा घालतात देखून तूं परिश्रमी म्हणजे तूं आळशी न्ही तूं सुटसुडी तूं उर्बेवंत तूं उमेद जोडल्याय तुवें दाखय 20 आनी 7 ओळ म्हणयो आवस्वर 12 ओळ 27 म्हणजे प्रोवर्ब चॅप्टर 12 वर्स 27 कितें म्हणटा ऐका आळशी मनशाक शिकार मेळना पूण परिश्रमी मनशाक व्हड संपत्ती मेळटा तुम्ही म्हाका ल्हान आसतना शिकाऱ्याचें पिशें आसतलें आनी माशलीदारचें पिशें चड शिकाऱ्याचे मनीस म्हाका एक दीस उडास जाता एक दीस आमी एका पिरकेचे रेती दिताना सांजेर म्हणाले या शिकाऱ्याक या म्हणून तशें रातीन गेल्या त्या भावा सांगाता गेल्या नेल्सन म्हणलो ताका नेल्लो म्हणटात त्या भावा सांगाता आमी गेल्या तो पांयाक वानोयनात खाय नात राती तो अशें धांवता गी खंय गेलो खंय रिगलो म्हणून आमकां सोदून काडूंक जाय तितल्या उमेदीन उर्बेन
देखून शिकाऱ्याचे पिशे असल्यार आयुश्यांक शिकारी जायना काही देवाचे उतार म्हणटा ते सोमा हांवें जायत्यांक पळयलां शिकारी करचे जायत्या मनशां पळयत एकदम उर्बेवंत कशें धांवतात कांयच्या की भियेनात कांय मुखार मेळल्यार कोणाय की खंयच्याय की ते भियेनात आनी कितें म्हणटा आयची मनशाक शिकार मेळना पूण परिश्रमी मनशाक व्हड संपत्ती मेळटा व्हड संपत्तीत मेळटा कोण सुटसुडीत कोण उर्बेवंत कोण उमेदीन भरला ताका सगळी संपत्ती देखून हांवें सांगलें आतां अर्ली टू बेड अर्ली टू रायज मेक्स वन हेल्दी वेल्दी अँड वायज म्हणून संपत्ती देखून भाव भयणीन सुटसुटीत जाया मुयां बरी मोवाच्या मुसां बरी ते सुटसुटीत एक गडी एका पुलाचेर बसून तांतले मकरंदा चिवोवन व्हरून पळयत दवरून परतून धांवतात परतून हाडूंक धांवतात आनी कशें ते दास्तान करतात कशें ते मोव तेंबे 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 मोव ते हाडून रास करतात परतून आमी वाचता अवस्वर 14 मोनियो अवस्वर 14 आनी ओळ 23 प्रोवर्ब चॅप्टर 14 and verse 23 देखून तुझ्या वावुरावरवीं तुका फळ तुझ्या वावुरावरवीं तुका संपत्ती ऐका हर एक वावरांत फळ मेळटा केवळ उलोवणे दळदीरपणांक पावयता सबार जाण गप्पे मारतात न्ही हांवें 5 दिसांच्या रेत्रे वेळार तुमकां दिल्लें उतर म्हाका आतां उडास आसा सबार जण काम करतात ऑफिसांनी सबार जण काम करतात कुलीचे सबार जण काम करतात सांबाळाक 8 वरांचें काम करीत जाय पण नीज करचें काम 1 वराचें उरलें 7 वरां गप्पे मारतात अन्याय अनित लुटता सोरता जाणान कितें तुमी तुका 8 वरांचें काम आसा जाल्यार 8 वरांचें काम कर कित्याक तूं 8 वरांचो सांबाळ घेताय रितीन मंदिरांत आसतना एकलो मालगोडा पाद्र्या सगळ्यांच्या फाटल्यान उबे रावन काम करयतालो पण फादर जेरी कितें करतालो काम सकाळीं सांगतालो सांजेर काम पळोवन सांगतालो तुमी काम केलां की ना म्हणून तांच्या फाटल्यान हांव रावनातलो कित्याक हांव जाणा तांकां 8 वरांनी तुमी केलें इतलेंच काम गी काम पळोवन हांव सांगता त्या कामाक कितलो वेळ लागता आनी तें काम कितल्या वरांनी मुक्दियेत कितल्या जणांनी सांगाता मेळून करियेत देखून देवाचे उतार कितें म्हणटा परत्यान वास हर एका वावरांत तुवें करचें हर एका कामांत हर एक वावरांत फळ मेळटा तुका फळ मेळटा केवळ उलोवणे दळदीरपणांक पावयता कितलो वेळ आमी विबाडटा उलोवन तुमकांच तुमी विचारा आमी काम करच्या वेळार कितलें उलयता आमी काम करच्या वेळार कितलें कोणाकोणाच्या विशयांत उलोवन आमी वेळपाट करता देखून व्हडल्या कंपनीनी कितें केलां आतां कॅबिनां केल्यात एकल्याच्या कॅबिनांत आनीकल्या कॅबिनां वचूंक ना आनी ते जाल्यार राउंड मारतात आनी जायती तांच्या फोनार गप्पे मारतात गी ह्या उलोवन बसतात गी ह्या काम करतात गी म्हणून पळयतात कितलोसो वेळ आमी उलोवन ह्या दुसऱ्यांच्यो खबऱ्यो आमी विबाड करता ते तुका दळदीरपणाक पावयता भाव भयणीन तुमी आयकोन हिंदींत बात कम काम ज्यादा कोणाक की आमी इन्चार्ज केला जाल्यार बात कम काम ज्यादा म्हणून येऊन सांगा ना ते अरे तुम्हारा बात कम करो और काम ज्यादा करो भाव भयणीन हे हर एकल्यानी समजून घेवचें म्हाका जबाबदारी आसा म्हाका देवान दिल्लें काम आसा म्हाका म्हज्या हातीन दिल्लें काम आसा ते काम करूंक म्हाका दिल्लो वेळ आसा तो वेळ हांवें विबाडूंक नजो त्या वेळाचो हांवें प्रयोग आनी उपयोग करीत जाय
आम्ही वाचता प्रोवर्ब्स म्हणजे म्हणयो चॅप्टर 18 and verse 9. प्रोवर्ब्स अवस्वर 18 आणि वोल्ड 9 किती म्हणता ऐका. आपल्या कामात आळसाई करता तो देशवड करतेल्यांचो भाव. कोणा ते आळसाय असा तो सगळ्यां देशवट करता भाव बहिणी. सबार घरांक हांवें भेट दिल्या, सबार जाग्यांक हांवें भेट दिल्या, सबार आंगणीक या ऑफिसांक हांवें भेट दिल्या. जागो पळोवन हांव सांगता हो मनीस परिश्रमींगी आळशिकी म्हणून. तुझे घरा भोंवतणी आसलो जागो पळोवन हांव सांगता या घरांत असली मनशां परिश्रमींगी या आळशिकी म्हणून. घरा मागणे करणं घर बेंजार करताना हर एका रुमा घेताना हांव सांगता या घरांत असली सगळी आळशिकी या परिश्रमींगी म्हणून. कुजनात एकडे भितर रेगल्यार सांगेत कुजनात काम करतलो मनीस आळशिकी या परिश्रमींगी म्हणून. डिपार्टमेंट खंयचेय डिपार्टमेंट जावन दी त्या डिपार्टमेंटांत काम करतलो मनीस ताणें डिपार्टमेंट कशें दवरलां कशें सांबाळलां पळोवन सांगेत तो मनीस आळशिकी या परिश्रमींगी म्हणून. ते कित्याक एका मनशान न्हेसोन पळोवन सांगेत वो मनीस आळशिकी या परिश्रमींगी म्हणून. वयलो बाटान सकयलो बाटान वयर घाल. तिथून पर्यंत भावा भयणीनो आम्ही चिंता हे पळय कोण पळयता. देवाचे उता सगळें पळयता. भितरलें भायलें लिपोवन आसलें आडयेंत आसलें चिटकोन आसलें सगळें पळयता. कितें बरें परतून वाच. आपल्या कामात आळसाय करता तो देशवड करतेल्यांचो भाव. कोण आपल्या कामात आळसाय करता तो देशवट करता. देखील तुमच्या सांगता कोणी आळशी आसा जाल्यार कामाक तांकां पयस दवर. तो तुमचें काम बरें करिना. आळशी मनीस काम सारकें करिना. तो हेरांनी केल्लें काम देशवट करता. देखून चुरू कायन आता दोग पार्टनर आसा. एकलो आळशी रेडो आनी एकलो दीस रात वावरता. सांगता तुमकां तुवें जोडीचे आनी ताणें बसून न्हिदोन खायचे. तसल्या कडेन पार्टनरशीप नाका. परतून आमी वाचता अवस्वर 19 आणि वोळ 15. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 19 and verse 15 ऐका. आळसाय मनशाक गाड न्हिदेंत घालता रिकाम्या मनशाक भुकेवचें पडटलें. आळसाय कितें करता मनशाक न्हीद हाडटा. गाड न्हीद हाडटा. तुम्ही लहान आसतना शिकतना एक काणी आयकोन संशाची आनी कासवाची. संसो कासवाक म्हणटा तूं कोण रे आळशी तूं चलताय पळय आळशी रेड्या बरी हांव पळय धांवता कसो उठता म्हणून संशान कासवाक चॅलेंज केलें. देखून कासवान कितें म्हळें तरी पळया रेस करया गीट घालया 100 मीटर धांवया. कोण पयलें पावता पळया म्हणटना संसो हांसोंक लागलो. 4 पांय अशे ओमते उदारे घालून केदाळा पावात निंगी. धावलो तो ते अर्ध्या वाटेर पावतना हांगा कासव 4 मेटांय काडणी चलोवन येना. संशान चिंतलें वो पावचे जाल्यार 2 दीस लागूंक म्हाका जायत तो वेळ आसा. देखून हांवें कितें देवाचें न्हिदया म्हणून संसो थंयच न्हिदलो निंगी. वो न्हिदिल्या कडेन गाडी न्हिदेंत कासव चलोवन पोंता पावलो वय की न्ही. काणी आयकल्या की ना. निदान वे प्रधान म्हळ्यार अर्थ कांय करनासतना बसल्यार सगळें मेळटा म्हणलो न्ही. सभाजान चिंतात निदान वे प्रधान म्हळ्यार हांवें कांय करना जाल्यार सगळें मेळटा न्ही. हर एक काम वेळार कर क्रमबद्ध जावन म्हणजे सिस्टमॅटीक म्हणटा आमी.
म्हाका वळख काडल्यानी म्हाका पळयल्यानी म्हजें काम समजून घेतल्यानी म्हणलें आसा पाद तुमी एकदम सिस्टमॅटीक हांवें सांगचें सिस्टमॅटीक डायनामॅटीक आनी ऑटोमॅटीक म्हणून तुजी सिस्टम सारकी आसा जाल्यार तूं डायनामॅटीक खंयच्या कामांत तूं डायनामॅटीक म्हळ्यार चुरूक आसताय आनी तुजें हर एक काम ऑटोमॅटीक जाता सकाळी एकली बहीण आयली ती वेगळी येता आनी म्हणाली फादर तुमकां एकल्याक जायत ती पुरा सान जायना हांगी म्हणाली हांगा रेती दिता कोणे तरी मदें एक तुमकां इल्लो वेळ विशव दिवंक येचे न्ही म्हळें हांवें सांगलें बाय हांगा एका दिसाची रेतीर खंय पुरो आसा न्ही गोंयांत गेल्ल्या वेळार 3 दीस सकाळ तो सांज म्हणसर एकलोच रेती दिता कळनासतना 3 दीस ते सकाळी 10 तो सांजे 4 वरां पर्यंत 3 दीस कळनासतना कोणूच ना दुसरी असली खाली गायन करूंक आनी ते स्टॉलान बसूंक आनी मात देवा तूं तर एकलोच दिता सकाळी तो सांज पर्यंत क्रमबद्ध म्हळ्यार तशें सिस्टमॅटीक तूं आसाय खंयच्या वेळार कितें करीत म्हळ्यार तूं जाणाय त्या हर एक काम सुफळ जाता देखून म्हजी इतलीं कामां जाल्यां 3 रेतीर मंदिरांनी म्हजी इतलीं कामां जाल्यां खंयच्या कामांत म्हाका कांय पुरासान बगोवंक ना न्ही जाय की भोगना कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो हांवें खंयचें सांगचें आतां तुमकां हांगा आसलें सांगचें थोडे पावस पडटना घराचें काम घर बांदूंक धरतात कांय पावना जायत्यांक काम करूंक पावस सोडिना सिमीट पुराय भिजोवन वता रेंव वाडिल्ली वळोवन वता आनी कितें आसलें पुराय कुंभ जाता देखून हांवें सांगचें पावस रावल्या उपरांत धरणी भिजोवन आसतना मोव आसता ऑक्टोबरांत तुमचें काम सुरू करा बुन्याद घालचें ते दाळा कोणूय सुलाभ आनी काम करतल्यांक बरो अवकाश पावस ना गिमांत आसल्यार बरी वत ना काम बऱ्यान सकसता आनी ऑक्टोबरांत धरलें मागीर एप्रील मे म्हणटाना पुराय जाता मागीर उरता काळी भितरलें काम त्या पावसान करूंक जाता सगळें भितर दवरल्यार वचून पळया एक ते सुरू केल्ले बुन्याद घाल्ले पातोर आसात आनी उक्तावण्याची पातोर आसात पळया एक बिल्डींग हांवें 8 म्हयन्यांनी 10 म्हयन्यांनी एका वर्सा भितर कशें क्रमबद्ध सिस्टमॅटीक कर्ण मुख दिल्यान पळया आनी सगळ्या डिवायन कॉल सेंटरांतले सगळें काम 4 वर्सांनी मुख दिलां 4 वर्सांनी खंयच्या सरकारी योजना केले जावचे ना खंयच्याय बुदवंत इंजिनियरा वरवीं हें जावचें ना हांव चॅलेंज करता तुमकां पण देवाच्या उतरां वरवीं ते क्रमबद्ध सिस्टमॅटीक आनी खंयच्या वेळार कितें करीत जाय म्हणलें मोतीन दवरून तें केलां करयलां देखून भाव भयणीनो ही जाणवाय देवाच्या उतरांत हांव न्हू कितें म्हणटा परत्यान वाच 15वी वळ आळसाय मनशाक गाड न्हिदेंत घालता आळसाय मनशाक गाड न्हिदेंत घालता रिकाम्या मनशान भुकेवचें पडटलें रिकाम्या म्हळ्यार कांयच ना आतांत काम करिनासतना गप्पे मारून बसलाय तसल्या मनशान भुकेवचें पडटलें या भीक मागचें पडटलें देखून देवान दिली 10 बोटां आसात हांवें सांगलें 10 बोटां जरय 5 बोटांनी खा आनी एक गाज आसा कोंकणीन तुमी आयकला जावं बरो मारा बरी घोळ राया बरी जिये आयकोना आयकात तुमकां बेबोशा कितें म्हणटा वो कितें म्हणटा न्ही मारा बरी घोळ राया बरी आळशी मनीस राया बरी जिवंक शकना पण मनीस कोण आपल्या हातांनी काम करता दीस रात काम करता तो मारा बरी घोळल्यार राया बरी तो जिवंक शकता देखून भाव बरी भयणीनो हें सारकें आयकता देवाचें उतर परतून त्या 6व्या वसवरांत प्रोवर्ब चॅप्टर 19 and verse 24 26वी वळ कितें म्हणटा आयका आळशी बशेन आपलो हात घालता पूण तो आपल्या तोंडाक हाडूंक ताज्यान जायना आळशी मनीस ताज्या मुखार बशेंत वाण दवरला बशेंत हात घालता ताजी आळसा इतली गे न्हिदेन तो जेमेता गे न्हिदेन उठोन आयला गे बशेंत कालयता तोंडा व्हरूंक जायना ताका तितलो आळशी देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा कितें बरयलां आळशी बशेन आपलो हात घालता आळशी बशेंत आपलो हात घालता
पूण तो आपल्या तोंडाक हाडूंक ताज्यान जायना. पळया न्ही तेच उतार आमी वाचता मागीर 20 आनी 6व्या वस्वरांत प्रोवर्ब 26 आनी वळ 13 ऐका. प्रोवर्ब 26 वळ 13. आलशी म्हणता रस्त्यार एक शिव आसा. आलशी मनीस निबाक एक निवणे आयकोना तुमी. आलशी मनीस एकाक नीब दिता. वस रे काम कर रे, वस रे अंगडीक वचून कितें हाड रे. तसलो मनीस कितें म्हणटा भायर शिव आसा म्हळ्यार अर्थ कितें. आलशी म्हणटा रस्त्यार एक शिव आसा. चौकांत एक शिव भोंवता. चौकांत एक शिव भोंवता देखून म्हाका आतां भायर वचूंक जायना. आलशी रेडो वचूंक जायना न्ही नाका. देखून निबाक एक निवणे वचूंक नाका. भायर एक शिव भोंवता म्हणून आलशी मनीस कितें करता नीब दिता. मागीर मुखार 14वी आनी 15वी. जशें दार जोडाचेर दार घुंवता जशें आलशी आपले काटयेर लोलता. दार जोडाचेर म्हणजे दारवट्याचेर कशें दार पळयशीन तिशीन केळटा तशें एक आलशी मनीस आपल्या खाटयेचेर तेने एवशेन तेवशेन लोळटा खंय. आनी आलशी बशेन आपलो हात घालता पूण तो इतलो थकला की तो तोंडाक हाडूंक ताज्यान जायना. आलशी मनशाक इतली आळसाय की बशेन हात आसा मूठ मारल्या पूण तोंडावरून ताका ताज्यान जायना. कित्याक जायना. आत मोडलाय आतां आड मोडलाय कित्याक जायना. आलशी रेडो. देखून भाव भयणीनो आळसाय म्हणली पळया न्ही हे देवाच्या उतरा मुखांतर तुमकां दाखोवन दिवचे. आमी परतून वाचता Proverbs chapter 20 and verse 4 ऐका. आलशी पावसाळ्यांत नांगरणी करिना. आलशी मनीस पावस येताना नांगरणी म्हळ्यार गादे कोशिना. लुवणेचो काळ येता आनी ताका कांयच मेळना. वळ्या न्ही लुवणेच्या काळार ताका कितें मेळटा. पावस आयला धरण भिजल्या आनी आमी आतां कितें काम सुरू करूंक आसा. गादे कोसून बी ओंपून नेज लावच्या जाग्यार नेज लावन तयार करूंक आसा न्ही. तेजा लुवणेच्या वेळार ताका कितें तरी खंडीत मेळटा. पूण आळशी मनीस नांगरूच धरिना जाल्यार आळशी पावसाळ्यांत नांगरणी करिना देखून लुवणेचो काळ येता ताका कांयच मेळना. जे ओंपताय ते लुवताय म्हळ्यार अर्थ तो. साबार जाणांनी लुवच्या वेळार लुवल्यार मात कितें म्हणटात लावच्या वेळार लायल्यार मात्र लुवच्या वेळार आमी लुवणी करीत वय मू कांय तुवें लावंक ना जाल्यार काल लुवचें कांयच लावंक नाय कितें तुवें आमी लुवयेत. देखून भाव भयणीनो वेळा प्रमाणे देवान सगळें दिलां. देखून हांवें सांगलें सूर्य उदेतना बेगीन उठ. देवान दिल्लो वेळ आसा तो वेळ पाड करिनाका. दीस बुडच्या पयलें कितें करूंक आसा तें सगळें कर. नाजाल्यार हांवें तुमकां सांगलें न्ही पयलें जिवन ज्योतींत एकलो पाद्र्या आसलो फादर हेनरी मारता देवाचे उतार दितना एक पटी तो म्हाका सांगता रेती दिवंक ते बेंगलोर आयिल्लो. ते दाळा तो ताज्या ल्हानपणाचेर कितें जाल्लें म्हूण सांगा लागलो. तो आनी ताजो बापूय मेस्ताचें काम करताले खंय आनी बाप काम करतना काळोख जालो. कालेली सिमीट आसा रेव आसा आनी ती मुक्ती हा म्हणटाना वो धाकटो भुरगो हेनरी म्हणालो खंय बाबा कडेन बाबा बाबा या बाबा काळोख जालो बाबा या बाबा म्हणटाना बापूय म्हणालो खंय खंयचेर रे कालयल्ली सिमीट आसा रेव आनी सिमीट आनी पुराय घालून दवरल्या ती आजच वापरना जाल्यार फाल्यां फातोर जाता ती मुख दुनिया म्हणटाना वो भुरगो हेनरी म्हणालो खंय एक पोंड कोंड तांतू घाल माती ओडू कोण पळयता. आळशी पळयता आळशी तें करता. आळशी मनशां मात तसलीं चिंतना येतात.
बुधवान मनीस कितें करता पाठ जाता आनी फाल्यां दवरल्यार घट जाता खंयच्या की उपकाराक पडना देखून तूं कित्याक इंग्लिशांत एक सांगणी आसा स्टिच इन टाइम सेव 9 म्हणून हे शिवणेचे काम करतल्यांक अर्थ जाता स्टिच इन टाइम सेव 9 वेळार कितें पिनलां जाल्यार वेळार ते शिव ते नो पोवटे शिवची गरज पडची ना कांटो तोपला त्यात दीस काड ना जाल्यार थोडे दीस दवरल्यार कितें जाता तो कांटो ते भितर उरोवन सेप्टीक जाता पू जाता आनी गाय जावन तूं डायबिटीक जाल्यार मागीर पांय कातरूंक तुका पडटलें भिजलें कितें उस्तूर तक्षण उदकांत घाल बरें करून जळजळोवन घे उमळून सुकात घाल भिजोवन तो दवरला तर कितें जाता सांगा शिट्टे पडतात आनी मागीर ते खंयच्याक उपकाराक हें सगळें समजता न्ही तुमकां देखून तो देवाचे उतारी त्या प्रमाणे अर्थ करीचे कितें म्हणटा परतन वाचते आळशी पावसाळ्यात नांगरणी करिना एक आळशी मनीस पावसाळ्यांत नांगरणी करिना लवणेचो काळ येता आनी ताका कांयच मेळना आनी लुवणेच्या काळार ताका कांयच मेळचें ना त्याच वस्वरांत 13वी वळ प्रोवर्ब चॅप्टर 20 and verse 13 तुवें दुबळीकायेन पडना जावच्याक न्हिदेचो मोग करिनाका आज कित्याक जायते जाण दुबळे तांकां न्हीद बोळ आज कित्याक जायते जाण फेल जातात तांकां न्हीद भियेनाकात म्हज्याच भयणीचो पूत सीए करतना शिकता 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 म्हणून सगळी रातभर जागो रावन शिकतालो फेल जालो हांवें सांगलें फेल जानासतना पास जाता म्हणलें हांवें ताका देवान रात दिली आनी न्हिदोंक दीस दिला वाचूंक ताका हांवें सांगलें तुवें राती शिकच्या बदलाक बेगीन न्हिदोंक वच हेर दिसांनी 9 वरां न्हिदता जाल्यार परीक्षेच्या दिसांनी 8 वरां न्हिदे अरे 8 वरां एक वर पयल्यान न्हिदे सकाळी 6 वरां उठता जाल्यार 5 वरां उठ आनी शिक आनी पळय साबार चिंता सगळी रातभर कुरवून जेमेवन तकली दाडोवन शिकल्यार शिकतात मग कितें शिकतात कांय शिकना देखून देवाचे उतार सांगता न्हीद तुका बरी पुरासनेच्या मनशाक न्हीद बरी आनी पुरासन जाल्या शिवाय न्हीद पडना वय मू देखो सगळो दीस म्हजें काम कितें सगळो दीस जाता इतलें काम करचें सांजेर वचून 8 पडल्या तक्षण मिनिटा भितर न्हीद गुड नायट आनी सकाळी बरी न्हीद कान वेळार सुटसुटी जावन उठता सगळो दीस काम करून जाता भियेनाका देखून हांव म्हजें कार्य बदलिना तुमी मेल्यार हांव म्हजें कार्य बदलिना मोरच्या मोरोंक सोडा ताका तर हांव धडपडून मध्यान रात्री उठोन येना भियेनाका तितून पर्यंत न्हिदेचो मोग करिनाकात दोळे उक्ते दर आनी तुका भरपूर कान मेळटले पळया न्ही दोळे उक्ते दवरच्या वेळार दोळे उक्ते दवरा आनी दोळे दामच्या वेळार दामपा देखून आमचे कंतार आसा न्ही कोंकणींत हांव न्हिदेन दामतस दोळे काय पूण वेग्न येत गी पळे न्हिदेन ती उसको मुजो कसो करो मोग तुजो न्हिदेन ती उसको मुजो कसो करो मोग तुजो आतांच्या काळार ही पुऱ्या कंतारां कोण म्हणटात आयल्यार न्ही कंतारां म्हणची न्हिदेन ती दामतस दोळे कांय विघ्न पूण येतगी पळे न्हिदोन आसतना उसको तुजो म्हाका सोम्या
कसो करू तुजो हांव मोग म्हणून पळया आनी तितले पर्यंत सगळें काम जालें आनी आमी न्हिदोंक येताना काय आमी खंयची आमी खंत करची गरज ना. Proverbs chapter 22 verse 13. Proverbs 22 verse 13. म्हणयो अवस्वर 22 आणि वळ 13 कितें म्हणटा ऐका. आळशी म्हणटा भायर एक शिव आसा रस्त्यार हांव म्हजो जीव होगडायन. पळया न्ही आळशी मनशाक नेबा मस्त आसात. हांव तुमकां आनी थोडे दाखले दिता मुखल्या तो नव्या तेस्तामेंतांत जायती नेबा आळशी मनशाक देखून तो ताणें फाटीं घालचें. फाल्यां पळया या रे आज येता म्हणलें न्ही येता म्हणलें पूण आज म्हाका दुसरें काम आसा फाल्यां पळया फाल्यां या फाल्यां सो दिसता ना फाल्यां या वय काल सांगतना आमी चिंतूंक ना रे पूण आतां कळ्ळें आतां म्हाका अर्जंट दुसरें काम आसा रे देखून फाल्यां या फाल्यां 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 म्हणून गणपतीक काजारूच जावंक ना खंय. तशें हांगा आसलें आमकां आळश्यांक फाल्यां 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 म्हणून काजारूच जायना भिनाकात. कोणी काजार जायनासतना फाल्यां फाल्यां म्हणून फाटीं घाले पुराय तशेंच उरतात. त्याच तरेन फाल्यां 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 म्हणून काम पळय काम करचे फाल्यां फाल्यां म्हणून फाटीं घाला तें काम खंडीत जायना. देखून तो कबीर असो एक दोहा म्हणटात. कबीर कबीर कल करे जो कल करे सो कल आज करे सो आज म्हळ्यार जें कितें फाल्यां करूंक आसा तें फाल्यां दवर पूण जें कितें आज करूंक आसा आजच कर. अर्थ आसा भाव मेनीनो. फाल्यांचें काम आज करिनाका आयचें काम फाल्यां दवरिनाका. देखून फाल्यां तुका कितें करूंक आसा तें फाल्यांच कर पूण आज कितें करूंक आसा तें आजच कर. आमी परतन वाचता त्याच अवस्वरांत म्हणयो अवस्वर 22 आणि वळ 29 29. पळय आतां ऐका कोण पळय सुटसुडीत कोण उर्बेवंत कोण हर एक काम वेळार करता तस जाल्यार खंयसर काम करूंक फाव जाता. देवाचें उतर सांगता ऐका. आपल्या कामांत हुशार आसल्यांक तूं पळयताय मू तांच्या कामांत हुशार आसात तूं तांकां पळयताय मू. तो रायांची सेवा करतलो. परिश्रमी म्हळ्यार एकदम उर्बेन उमेदीन भरिल्लो मनीस रायांची सेवा करतलो. सामान्य मनशांची सेवा तो करचो ना. पळया न्ही पूण आळशी मनीस गुलामाचें काम करतलो. पळो सांगलें हांवें तुमकां. एकलो सुटसुडीत मनीस रायाच्या दाळबारांत काम करतलो पण आळशी मनीस गुलामाचें काम करतलो. साबार जाण दुबळेकायक दुबळेकायत आसूं कारण तांचे आळशीपण आळसाय ते सात हर एक काम करतात. वेळ मेळिल्ल्या प्रमाणे जायतें काम करतात. शिकताना शिकतात ड्रायव्हिंग करताना ड्रायव्हिंग करतात. कोणाक कितें सांगायचें जाल्यार सांगतात आनी कोणाक कुमो करचें जाल्यार कुमो करून दवतात. कोसताना कोसतात लायताना लायतात लुवताना लुवतात. हर एक काम करूंक शकतात. देखून तांकां देवान हर एक दिलां. पोर एकलें भयण हांगा म्हाका मेळोंक आयलें कावन्सिलिंगाक आनी ते म्हणटा फादर म्हजो बापूय निजायकी देवबिरांत हर एक ताचें काम वेळार करता आनी तो कांय खंयच्याय ती बिरान नासतना जी येता. म्हजी आवय म्हजे सांगता हांगा मागण्याक आयल्यार भिवकुरी फादर पाप्पान घरा सगळें केलां फादर. तो बेसाय पळयता गोरवांक बसता कुंकणां बसता आनी कितें घरा सगळें आसा फादर. पूण म्हजी मम्मी हांगा मागण्याक आयल्यार हर एका ल्हान ल्हान संगती भियेता फादर. एका भयणीन म्हणली उतराई 3 दिसां पयले एका भाव म्हयने परिश्रमी परिश्रमी म्हळ्यार कोण हर एका कामांत चुरूक उर्बेवंत उमेदीन भरलेलो मनीस सगळें करूंक शकता. पूण आळशी तो गुलामपणांत दळदीरपणांत पडटा.
आता वासा तत्मोनिय बुकांत अवस्वर 24 वोळ 30 तावन 34 प्रोवर्ब चॅप्टर 24 वर्स 30 to 34 ऐका. हांव आळशाच्या शेता मुखल्यान बूद नातल्या मनशाच्या दाकामुळ्या मुखल्यान उतरून गेलो. देवाचे उतार म्हणटा हांव आळशाच्या शेता मुखल्यान बूद नातलेल्या मनशाच्या दाकामुळ्या मुखल्यान उतरून गेलो आणि आपले तांतू कांटे गुंटे वाडिल्ले. आळशी मनशाचे घर हांवें सांगलें तुमकां. जागो पळयतना सांगेत हो मनीस आळशी गी, घर पळयतना सांगेत हो मनीस आळशी गी, ताका दिल्लो जागो पळयतना सांगेत हो मनीस आळशी गी. त्या जाग्याची वृद्धी करिनासतना पणगेल पडला. भांगार पिकां येता जाल्यार जाग्यार सगळें पणगेल पडला. तो मनीस आळशी गी, या परिश्रमिंगी म्हणून सांगेत. अळे आणि नेरान ते सगळें बरोवन गेले. सगळो जागो नेरान बरोवन गेल्लो आणि ताजी फातरांची वणोत कसलोन पडली. वय ताणें बांदली ती वणोत ती कसलोन पडल्या. वेळार ताणें रिपेरी करूंक ना. ताजेर दिश लावन हांव चिंतूंक लागलो. आणि हे सगळें पळोवन कसलोन पडले सगळें पळोवन नेरांनी बदललो जागो पळोवन हांव चिंतूंक पडलो. हांवें देखलें आणि म्हाका ही शिकोवन मेळ्ळी. आणि ते पळोवन म्हाका शिकोवन मेळ्ळी. म्हाका बूद मेळ्ळी. कितें ती? इल्ली न्हीद, इल्ली झेम, विशेवा खातीर इल्लो वेळ हात बांदून उबो रावल्लो. आणि तेन्ना दुबळीकाय तुजेर एका सोरा बरी येतली. दुबळीकाय तुजेर एका सोरा बरी येतली. आणि दलदीरपण एका सशस्त्र मनशा बरी तुजेर पडतले. पळय देवाचे उतार भाव भयणीनो. दुबळीकाय आपशंत येना. मनीस आपशंत दुबळो जायना येनाकात. कित्याक हर एकल्याक देवान 10 बोटां दिल्यात, 2 हात 2 पाय दिल्यात, देवान तकली दिल्या आणि कुडीक बोळी दिला, भलायकी दिल्या. पूण तूं आळशी रेड्या, तुका काम करूंक नाका. तूं आळशी रेड्या, तुका न्हीद बोळ जाल्या. तुका आळशी रेड्या, तुका जेवच्या वेळार जेवंक नाका आणि न्हिदच्या वेळार न्हिदोंक नाका. तुका परत उलटा करूंक जाय. आ सैतानाचे कामां पुराय रातीक काळो काजावचे पुराय उजवाड्याचे मनीस रातीक जागे रावतात आणि दिसाक न्हिदतात. देखून आमकां बरें जायना. देखून भाव भयणीन देवाचे उतार इतले गुण हांवें आयकल्ल्या उपरांत आतां आमी आयकुया सिराकाच्या बुकांत. आमी आयकता सिराकाचो बूक आणि अवस्वर 22 ओळ 1 आणि 2 कितें म्हणटा आयका. सिराकाचो बूक अवस्वर 22 सिराक चॅप्टर 22 वर्स 1 and 2. आळशी चिखलान दांपुल्ल्या फातरा सारको. एक आळशी मनीस तुझ्या ते आळसाय भरल्या तर तूं चिखलान भरलेल्या का पात्रा सारको. ताजो कळंक पळोवन हर एकलो ताजी निंदा करता. तो पातोर चिखलान बुडला, चिखलान पडला, देखून हर एकलो ताजी निंदा करता. आणि आळशी शेणाच्या मुद्या सारको. आळशी मनीस ताका कोणा सरी केला? शेणाच्या मुद्या सारको. जो ते आपडता तो ते हातांतले पापडून उडयता. पळय कोणी आपडल्यार शेण कितें करतात? कोणी आपडल्यार कितें करतात? ना पापडतात वय मू. आळशी मनीस त्या शेणाच्या मुद्या सारको. देखून तुझे म्हणजे आमचे इल्ली तरी आळसाय आसा ती आमी पयस करूंक जाय. देखून आमी वाचता इसायाच्या बुकांत तुम्ही मात्र न्ही देवाचे सेवक जाल्ले आमी आळसाय दाखयल्यार देव आमचे कशें खंडन करता ऐका. इसायाच्या बुकांत अवस्वर 50 आणि 6 आणि ओळ 10. Isaiah 56 and verse 10. देवाच्या मन्यारांक गोवळ्यांक देवाचे उतार तुमच्या थंय जर तर आळसाय वाडली सडली देवाचे उतार कितें करता? खंडन कशें सांगता ऐका. Isaiah 56 verse 10. इस्रायेलाचे पारेगार कुरडे. पळयानी इस्रायलाचे पारेगार, इस्रायलाचे गोवळी म्हज्या परजेक राखून व्हरूंक सांबाळून
व्हरोंक सोलोन व्हरोंक हांवें नम्यारलेले विसलेले गवळी ते कुरडे तांकां गिन्यान ना समजोनी ना कित्याक ते मोने पेटे तांकां उलोवंक हांवें धाडलां तांकां सगळो दीस उलोवंक हांवें धाडलां म्हणजे उतर परगट करूंक हांवें धाडलां पूण ते मोने पेटे आनी तांच्यान भोंकूंक जायना आड पडोन ते सपनेता आड पडल्यात ते काट्यार पियोन गामाता मारन गट्ट खावन जेवण काट्यार आड पडल्यात ते सपनेतात ते नीद तांकां पसंद पळ्यानी नीद तांकां पसंद भाव भयणीनो जर तर आमी देवाचें काम करचें आमी सुटसुड्यान काम करिना खंडीत जावन आमकां देव खंडीत बेसावन दिना नव्या तेस्तामेंतान आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत आनी आवस्वर 25 माथेवाचो वांजेल आवस्वर 25 वळी 1 ते 13 तुमी आयकता जाल्यार थंय 10 जाणां देडयांची ओपार आमी आयकता 10 जाण देडयो तातूंत 5 बुधवंतो आनी 5 हेड्डा निंगी तिसऱ्या वळीन तावन आयका बूध आशिल्ल्यो बूद नातल्या पांसांनी आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना दिवे घेतल्यात बूद नातलेल्यांनी पूण तेल घेवंक ना पूण बुधवंतांनी दिव्या सांगता आपल्या कळसुल्यांनी तेल घेतले पूण बुधवंत देड्यांनी कितें केलें दिव्या सांगता तेल घेतलें आनी उपरांत 6व्या वळीन तावन मध्यान राती एक बोब जाली आले होरेत आयलो मध्यान रातीर वरत आयलो अचानक आयलो आनी त्या एक बोब जाली ताका मेळोवंक येया होरेताक मेळोवंक येया म्हणून सगळ्यांक उलो दिलो इतले आयकल्लेंस त्यो सोर देडयो उठल्यो आनी आपापले दिवे पेटोवंक पडल्यो पळया आपापल्यो दिवे पेटोवंक लागल्यो तवळ बूद नातल्यो बुधवंता लागीं म्हणाल्यो तुमचे लागीं आसल्या तेलांतले आमकां इल्लें दिया पळया पयलेंच रेडी दवरलांगी तांणी जाय जाल्या प्रमाणे तांणी हाडलांगी निमाणे वरतात आनी कितें म्हणटात बुध नातल्यो बुधवंता सक्षीम येतात तुमचे थोडें तेल आमकां दिया आमचे दिवे पालवतात पूण बुधवंत आसल्यानी कितें म्हळें दिलेंगी आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तें पावचें ना देखून वसा विकतें घेतलेल्या लागीं वसा आनी हाडा म्हळें तांकां धाडलें पळय मू ती गेली पाटी येताना वरत रावलो गी तांकां जालें गी पळया न्ही भाव भयणीनो वेळ उतरलो आनी त्याच आवस्वरांत परतून जेजू आनी एक आमकां तेका साकरांची ओपार सांगता एकेका साकराक 10, 5, 3 आनी 1 अशें म्हणून तालंतां दिता निमाणे तुमी वाचा 20 आनी 6व्या वळीन तावन मॅथ्यू 25:26 जेन्ना त्या तिसऱ्या नौकारान ताका दिल्लें तें तालें त्या देणे ताजो उपयोग करूंक ना देव कितें म्हणटा आयका नष्ट्या आनी आळशी नौकारा धनी जाप दिवन म्हणालो हांवें वंपूंक नातल्ले कडेन हांव लुंवतां आनी हांवें आसटूंक नातल्ले कडेन हांव आरयतां एक नीप दिता तूं कठीण मनीस देखून तूं कितें करशी म्हणून हांवें कितें केलें तें धनी पंता दवरलें आनी पूर्ण दवरलें म्हणटा देखून धनी कितें म्हणटा म्हूण तो जाणा आसलो तर म्हजो दुडू तुवें वाडी कित्याक घालो नाय पूर्ण कित्याक दवरलय साबार ताल्यांत देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिल्यात जायतो वेळ देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिला जाल्यार ताजो आमी फायदो जोडिना उपयोग करिना देव कितें म्हणटा नष्ट्या आनी आळशी नौकारा देखून भाव भयणीनो जायते अवकाश तुका आनी म्हाका आमकां आसले आमी ताजो उपयोग करूं ना जट्टेच्या दिसा खंडीत जावन देव तुज्या आनी म्हज्या आमचे लेख विचारतालो कितें केलें कितले अवकाश कितले संदर्भ तुका हांवें दिले कित्याक होगडायलाय खंडीत देव विचारतालो आमी वाचता कोरिंथीकांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 9 पहिल्या कोरिंथीकांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 9 आनी वळ 26 तावन 27 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to
27 ऐका. एक रंगस्थळार धावंक तांगतेले सक्कडी धांवतात खरें. वय आमी म्हणटा रंगस्थळ आसा ह्या पोरच्या पोर ऑलिंपिक्स जाले धावंक जायत्यांनी थंय त्या धावणेंत भाग घेतलो. सक्कड धावले वय की न्ही. धावनासतना कोणाक पंता पावून जाताय सांगा. तुम्ही सकाळी मोन करून उठोवन हांगा पयन करून हांगा येना जाल्यार पावोंक साद जाताय कश काडूंक आसात की ना. देखून तो कन्नडांत एक गाद आसा, कष्टपडदे सुख सिगदु. कष्टपडदे सुख, कश काडल्याशिवाय सुख. देखून कोणाक कश काडिनासतना सुख जाय जाल्यार सिमिस्त्रे वसा. सिमिस्त्रेंत तुमचो पोंड कोणून न्हिदा. कश काडचे खाले पोंड कोणूंक मागीर थंय सुख. देवाचे उतार सांगता कश्ट काडिनासतना कोणाक सुख मेळना. देखून वास. एक रंगस्थळार धावंक तांगतेले सक्कडी धांवतात खरें, पूण एकल्याक मात्र बहुमान मेळटा. नाही पळया धावंक सगळ्यांक आसा, काम करून सगळ्यांक आसा. ताजो अर्थ हो न्ही धावल्या सगळ्यांक बहुमान मेळटा. पूण धावची गरज, काम करची हर एकल्यान गळीच जाय, हर एकल्यान काम करीच जाय, हर एकल्यानी वावर करीच जाय म्हणटा सांत पावल. परतून आमी वाचता सांत पावलान एफेस घरां बरयल्या पत्रांत. एफेस घरां बरोवन तो म्हणटा अवस्वर 4 आणि वळ 28 20 आणि 8. एफेस घरां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 4 आणि वळ 28 साबार जाण कितें म्हणटात सुलाभेर पयशे करून पळयतात. ना भावा बहिणीनो, देवाचे उतार सांगता सुलाभेर कोणाचे लुटून घे, अन्याय करून घे, सोर्न घे, या कोणाकी घात करून घे, आमी लुटून काय प्रयोजन ना. पळय देवाचे उतार सांगता ऐका. येदोळ चोरी करतेल्यान आतापणी चोरी करचे सोडी जाय. येदोळ लुटलाय, देवाचे उतार ऐकूनच्या पयले अन्याय केलाय, चोरी केल्याय, धर्माक मेळटा म्हणून बसुल्याकडे खावंक पळयलाय. पूण देखून देवाचे उतार म्हणटा येदोळ चोरी करतेल्यान आतापणी चोरी करचे सोडी जाय आणि आपले हात जरवून वावर करी जाय. आपले हात जरवून वावर करीचे. पळया न्ही देखून सांगले 10 बोटां जरय 5 बोटांनी खा. देवाचे उतार सांगता कितें कसो वावर करी जाय. येदोळ चोरी करतेल्यान आतापणी चोरी करचे सोडी जाय. आता मनी चोरी करची सोडी जाय आणि आपले हात जरवून वावर करी जाय. हात जरवून बोटां जरवून वावर करी जाय. देवाचे उतार सांगता कोलोसे घरां बरयल्या पत्रांत ऐका. कोलोसे घरां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 3 वळ 23 आणि 26. कोलोसियन चॅप्टर 3 and verse 23 and 24 कितें म्हणटा ऐका. कोलोसे घरां बरोवन सांत पावल कितें सांगता. तुम्ही करतात ते हर एक काम मनशापासत नाही, बगार देवापासत करतात. देखून संतोष बरीत काळजान ते करा. खंयचेय करतात पुरपुरोन करिनाकात. खंयचेय काम पुरपुरोन करिनाकात. हस्त्या तोंडान करा म्हणटा देवाचे उतार. संतोष बरी काळजान ते करा. आणि त्या दाळ कितें जाता. सोम्यांचे दायज तुमच्या कामाचो प्रतिफळ कसो तुम्ही जोडतेला. आणि संतोष बरी तरान तुम्ही काम करताना कितें कसलो प्रतिफळ सोम्याचे दायज तुमच्या कामाचो प्रतिफळ कशें तुम्ही जोडतेल्या. देखून भाव बहिणीनो कोणाय खातीर आमी काम करताना अर्ध्या मनान करचें न्ही. म्हाका कितें पडोवन गेला, तुका एक अवकाश मेळ्ळा ताच्या गरजान पावोंक. पयले नातलेंगी आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या ससमार, आमच्या वाड्यान नातलेंगी कोणाच्या घरा खंयचें कार्य जाल्यार सक्कट सांगता मेळटलें की ना. हाताक हात दितले की ना, खांद्याक खांद दितले की ना. एका घरातून वाण त्या मुसलाचेर बांदून खांद्यार वयतले की ना. एका घरचे आदाळे कोयत्यो आणि सक्कड अनेकल्याच्या जालान पावतले की ना. आता खंय पावतात. आयला दिवसा थंय आयला. एकामेकाच्या कष्टा सुखा दुखांत पावोंक तो सोडिना. केटरिंगाच्या हात ऑर्डर दिला. देखून तुम्ही कॅट इन द रिंग म्हळ्यार तुमकां माजरा बरी रिंगान घालून दवरला थंय बांदून. एकामेकाच्या सुखा दुखांत कष्टा वावरांत मेतेर जावंक ना.
पण देवाचे उतार किती म्हणता एकामेका किती करतात प्रथम वाचत तुम्ही करतात ते हर एक काम तुम्ही करतात ते हर एक काम मनुष्या बसत नाही बगार देवा बसत करतात देखून संतोष भरीत काळजान ते करा. तुम्ही केलेल्या कामाचो फायदो तुमका मात्र नाही भाऊ बहिणीनो. आम्ही केल्या हर एक कामाचो फायदो आमका मात्र नाही पेल्या की जाता हैराण की जाता. आज इतले भटकर रैत सगोळेगार काम करतात ताजो फायदो कोणाक आमका बसल्याकडे येता की तांदूळ तांणी काम केल्यान वय मो हर एक आम्ही खाऊची खानाची वरवी काही जाऊन येता कोणी काम केल्यावर येता वय मो दुबळ्या धाकट्यांनी तांणी आळसायाने न्हिदल्यार देखून भावा बहिणीन तांकां तांचे काम आसा देखून ते काम केल्या वरवीं आम्ही देवाचो आधार जोडता मात्र न्ही सोम्याचे दायज तुमच्या कामाचो प्रतिफळ कसो तुम्ही जोडतेल्यात. आनी इतले स्पष्ट जाणा जया क्रिस्त तुमचो धनी तुम्ही ताजे सेवक. देखून आम्ही करचे हर एक काम देवाच्या माना खातीर करता म्हूण करीचे भाव बहिणी. तेदा देव आमकां कितें कृपा दिता सुडसुडाय दिता बळ दिता. म्हाका आतां उडास जाता हांव घरा आसतना इस्कालातून आयिल्ल्या वेळार बाबान म्हणचालें वच रे एक कोळसो उदक हाड रे एकशे ते उदक हाड रे म्हणून आसलो तो धाकटो मुट्टो वो कशें जाताले बाबा पुरो जाता कान दुखता म्हणचालें वच रे वयतना आंज बडवे तुका धंय कितें शुद्ध वयतात कोळसो उखलून धरतात तूं देवाचेर पातयेवन वच आनी हाड म्हणटालो. ते पातयेवन गेल्या खंडीत जाता. देव म्हजे समय आसा हांवें संतोषान हांसोवन खंयचें काम केल्यार देवाचो आदार आसा पुरपुरण केल्यार खंयचें पुरपुरण करनाका सांगले न्ही म्हणून आमी वाचता मॅथ्यू 21:28-31 मॅथ्यू 21:28-31 बापय कितें म्हणटा पयल्या पुताक आपयता आनी म्हणटा वस शेतांत वचून काम कर आनी पूत कितें म्हणालो जायत बाबा वेता म्हणालो पूण मागीर वसोंक ना. दोगा पुतांचे ओपार ऐका मॅथ्यू 21:28 आतां. आता तुमकां हें कशें दिसता सांगा. एकल्या मनशाक दोग पूत आसले तो आपल्या पयल्या पुता सरशी येवन म्हणालो बापय पयल्या पुता सरशी येवन म्हणालो पुता तूं आज बसून दाकामळ्यान काम कर. वस पुता दाकामळ्यान काम कर म्हणालो पुताक. ना हांव वसना ताणें जाप दिली. पयलो पूत कितें म्हणटा ना म्हाका वसोंक नाका म्हणालो. उपरांत ताणें आपलें मन बदलिलें पण इल्ल्या वेळान ताणें मन बदलिलें आनी तो गेलो. वय गेलो वसना म्हणलो गेलो आनी काम करता. आनी उपरांत मागीर बापूय धाकट्या पुता सरशी येवन तशेंच म्हणा लागलो जायत बाबा वेता. धाकटो पूत कितें म्हणटा जायत बाबा म्हणटा पूण म्हणून ताणें जाप दिली पूण तो गेलो ना. पळ्यांनी एकलो आळशी रेडो आनी एकलो वसना म्हणालो जाल्यार तक्षण ताका मतीक समजालें गेलो वय मो आनी दुसरो वेता बाबा म्हणालो पूण ताच्या आळसायन थंयच. तशें म्हणटाना म्हाका एक जोक उडास येता. पिडेस्त बापय आंतुळणार आसा आनी तरणाटो पूत बसून कितें की गप्पे मारनासतना बापय म्हणालो गे पुता ती भायर वचून पळय रे पुता पावस म्हूण येता गी पळय रे पुता म्हणटाना आळशी पूत म्हणालो खंय हांवें कित्याक भायर वचून येजे बाबा पेट्याक आपय भायर आसा न्ही तो आपय भिजला जाल्यार पावस आयला म्हूण चिंत म्हणालो खंय. देखून बहिणीनो तितके भायर वचून तिके पावस येता पळय रे पुता म्हणटाना पूत म्हणटा हांवें कितें वसाचे बाबा पेटो भायर आसा न्ही ताका तिगे भितर आपय आनी पळय न्ही गी मनशाक आळसाय तितून पर्यंत आळसाय न्ही गी. देखून भावा भयणीन आमच्या आनी कितले आळसाय आसा म्हूण समजून घेवया. तेसलोनिकारां बरयल्ल्या पत्रांत दुसरें तेसलोनिकारां बरयल्लें पत्र 2 Thessalonians chapter 3 verses 10-12 तेसलोनिकारां बरयल्लें दुसरें पत्र आनी अवस्वर 3 ओळ 10 तावन 12 पर्यंत ऐका.
तुमचे मध्ये असतानाच आम्ही तुमका अशें फरमायल्ले आसा. सारखें ऐका, सांत पाऊल म्हणटा तुमचे मध्ये तुमचे असतानाच आम्ही तुमका अशें फरमायलेलें आसा. कोण एकलो काम करूंक ऐकना तुमचे जाल्यार पैकी तुमचे भितरलो हांगा आसल्या तुमचे पैकी कोणी एकलो काम करूंक ऐकना जाल्यार ताका उपाशी पडोंक सोडा. ताका उपाशी घाला. ऐकलें गी? देवाचें उतार सांगता कोणी काम करिना जाल्यार ताका उपाशी सोडा. आनी हांवें अशें सांगूंक कारण आसा. हांवें सांगूंक कारण आसा. तुमचे मध्ये थोडे जण काम करिनासतना कित्याक तुमचे मध्ये थोडे जण काम करिनासतना MBA करनासात. MBA करनासात, मार्गार भोंवन आसात. देखून हांवें सांगूंक हें कारण आसा म्हणटा सांत पावलो. कितें तें कारण? हांवें अशें सांगूंक कारण आसा. तुमचे मध्ये थोडे जण काम करिनासतना भोंवन खावन जियेतात. हांवें वडोल सांगलें न्ही सुरवेर, कालच म्हाका आयिल्लें तें फोनार सांगलें त्या दर म्हयनीन. न्हिदता, 10 वरां उठता, रांदून दवरलें खाता, पयशे काणयोन विबाडता, काम करिना, भोंवता म्हणून काल एकल्यान म्हाका फोन करून सांगलें. पळया. आनी हेरांचे गजलीन घुसतात. हेरांचे गजलीन घुसतात, हेरांचे खोबरे उलोवन आसात. आनी शिवाय हेर कितेंय करिनात. हेर कितेंय करिनात म्हूण आमी आयकलां. देखून मानकुले काम कर, तांणी आपली फोड जोडी जाय म्हणून तसल्यांक आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नावे फरमान भूत सांगता. कितें? मानकुलें काम कर तांणी आपली पोड जोडी जाय म्हणून तसल्यांक आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नावे फरमान भूत सांगता. सगळ्यांनी काम करूंक आसा भाव म्हण, कोणाकच येना. काल नेंटुल्या भुरग्या तांकां जायना तितलें. हर एकल्या तांचे काम आसा. बापायक आसा, आवयक आसा, भुरग्यांक आसा. देखून कोण काम करिनात आनी जेवचे न्हय म्हणटा, खावचे न्हय, ताका जेवण दिवचे न्हय म्हणटा सांत पावल. आनी कितें म्हणटा तेसलोनिकेकारांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत, तेसलोनियस 1 Thessalonians chapter 4 आनी वोळ 11 आनी 12. हांवें तुमकां येदोळूच सांगलां तशें समाधानान जियोंक सोदा. आपापलें काम करा. आपापलें काम करा. तुमचे हात पाय जोरोवन वावरा. हात पाय जोरोवन वावरा. पळया न्ही भाव भयणीनो, कितलें गरजेचें. आळसाय आमचें तें आसा जाल्यार ती पयस करया. मनीस जाल्यार कोणाय तें आळसाय आसची बरी न्हय. आळसाय कोणा तावन येता? देवसारा तावन येता. इंग्लिशांत एक गाद आसा, द आयडल मायंड इज द वर्कशॉप ऑफ द डेव्हिल म्हणून. द आयडल मायंड इज द वर्कशॉप ऑफ द डेव्हिल. म्हळ्यार कोण पळय आळसाय करून जी येता तांचे थंय येवन कोण बिडार करता? सैतान. तांकां पुरा आलोचना दिता, चिंतना दिता, प्लॅन दिता. अशें कर, तशें कर, हाका लूट, ताजो ताका घात कर, ताका अन्याय कर. सो एन आयडल मायंड इज डेव्हिल्स वर्कशॉप. देखून आमकांच आमी केदाळे खाली दवरचे न्ही. आमकांच आमी उर्बेन उमेदीन सोम्याच्या सेवेंत, हेरांच्या सेवेंत, आमकां दिल्ल्या जबाबदारेंत, आमकां दिल्ल्या हर एका कामांत आमी सांगता वावरी जाय. निमाणें जाकोबाचें पत्र आमकां सांगता, अवस्वर 1 आनी वोळ 22-25. जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1 आनी वोळ 22-25. देवाचें उतर ऐकल्यार मात्र पावना, देवाचें उतर समजल्यार मात्र पावना. देवाच्या उतरां प्रमाणे आमी कशें वावरी जाय म्हणलें आमकां सांगता. ऐका, देवाचे उतार तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय. नांतर तुमकांच तुम्ही फटयतात. उतार ऐकून त्या प्रमाणे करिना तो आरस्यान आपले सारखे पळयतल्या मनशा बरी. ऐकलें गे, देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना, त्या उतरां प्रमाणे तुम्ही करी जाय. नांतर तुमकांच तुम्ही फटयतात. देखून भाव बहिणीन देवाचे उतर आमकां हांगासर आयकोंक मेळटा सगळो दीस. देवाचे उतर आमी आयकता त्या टीव्हीचेर सकाळी 11:30 सांजे 7:30. देवाचे उतर आमी आयकता आमी वेल्ल्या त्या VCD DVD मुखांतर. देवाचे उतर आमी आयकता आमच्या लिखणे मुखांतर, त्या कंतरा मुखांतर. देवाचे उतर आमी आयकता साबार रितीने. देखून देवाचे
तर आमकां कितें करता, आमकां सुटसुटीत करता आनी आमकां जिवीत जोड दिता. देखून भावा भयणीनो, आमच्या थंय कसली इल्ली तरी आळसाय म्हणली आसा, नाखुशी म्हणली आसा, या उर्बा उमेद म्हणली आमच्या थंय सुकून गेल्या, तर आमकां न्हीद बोळ जाल्या. प्रत्येक तरान देवाचें उतर आयकतना थोड्यांक न्हीद बोळ जाता आनी थोड्यांक मागण्या करतना न्हीद बोळ जाता. आळशी कशें आमी देवाचे आशिर्वाद जोडचे. देखून सर रितीन आमी सुटसुटीत जावया आनी देवाच्या उतरां प्रमाणे जिवंक आमी खुशी व्हरया. खंडीत जावन आमी केल्ल्या वावराचो फळ आमकां मेळटलो. देवाचे आशिर्वाद आमी जोडटले. देखून देवाचे उतर सत म्हणून मानून घेवन हेरांकी त्या प्रमाणे जिवंक आमी तांकां हांगासर देवाचे उतर आयकोवच्या खातीर आनी आमी आयकल्ले उतर तांकां दिवन वय सतानितीच्या वाट्यान तांणी जिवंक आमी तांकां एक देवान विसरून काडलेले हातेर जावन जिवंक खुशी व्हरया. आमेन.